पिलात जेसूक जेरबोण मारूंक लायता. सोम्या जेसू, तुका एका खांब्याक बांदलो, सैनीक एक बडी घेवन तुका मारूंक लागले. असल्या मारान जायते मनीस थंयच मरतात. तूं मरूंक नाय. ही दूख तुवें बापाची खोशी म्हूण स्विकारली. ओगेपणान ही ओनीत आमच्या पातकां खातीर तुवें भोगली. आमकां फावो ते कोश्ट तुवें आमचे पासत सोंसले. आमचेर कोश्ट येतात ते सोंसूंक तूंच आमकां शिकय. आमचे पातो पयस करूंक तूंच आमकां आदार दी. कित्याक दोनया पयस रावताय, कित्याक लिपताय तूं उपद्र्यांच्या वेळार म्हाका विसरनाकाय. तुजो हातूबार देवा बाबड्याक विसरनाकाय. दोनया तूं दूख पळयताय, बाबड्याचो आसरो तूं. खोट्याची सोबती मोड दोनी रायसावन आसाय तूं. कित्याक दोनया पयस रावताय, कित्याक लिपताय तूं उपद्र्यांच्या वेळार म्हाका विसरनाकाय. ह्या मिसान आमी मागणें करुया कार्मेलिना कार्दोज हिच्या आत्म्या पासत, तेच परी सिप्रियन जोसेफ लोबो हाच्या आत्म्या पासत, तेच परी मान दिवया जेजूच्या पवित्र काळजाक. मान दितात 6B वेलिंग्टन टेरेस, फर्स्ट फ्लोर रावपी. तेच परी ह्या आत्म्या पासत मागणें करुया रोसा मार्टिना ग्रेशियस, लुईस एंथनी डिसोजा, ओलेगारियो फ्रँक, मिलाग्रीस आनी कॉसेसांव रॉड्रिक्स, जुस्टिना नोन्सेक, जॉन फुर्टाडो, रॉड्रिक्स फॅमिलीच्या आत्म्या पासत मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान तांदूक दवरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याका कूत कोर, सोम्याका कूत कोर, सोम्याका कूत कोर. तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कूत कोर, क्रिस्ताका कूत कोर, क्रिस्ताका कूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कूत कोर, सोम्याका कूत कोर, सोम्याका कूत कोर. प्रार्थुया. सोडपदवेदार देव, आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा
आमच्या मोहिमेवून देवा. ह्या संवसारांत आसतनाच पवित्र देण्यांनी सर्गीच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय. तर आमी ह्या संवसारांत आसोसोर तूंच आमचें जिवीत चलय आनी तूं आसाय त्या सासणाच्या उजवाडाक आमकां पावय. हें आमी मागतांव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. मिकियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. तुजे पोरचेक बळी घेवन चोरवाक व्हर. ही पोरसा तुज्या दायजाचो हिंद. ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी सरभोंवती आसात मैदानां. पुर्वीच्या काळात ती चोरवाक वेताली, तशेंच तिका आतां बासोन आनी गिलियाड गांवांनी चोरवाक वचून दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सोल्लोय तेन्ना तुवें केल्लें तशें आमकां विस्मितां पळयशीं कोर. तुजे असलो देव आनी खंय आसत. तूं गुन्यांव काडून उडयताय, खोटेपण रोखडेंच बक्षिताय. तूं पोटान राग दवरिनाय पूण काकूट दाखोवन संतोसताय. आनी एकदां आमची राग काकूट कोर. आमचे गुन्यांव मोस्तून उडय. सगळीं आमची पातकां दर्याचे खोरीक उडय. मागा आमच्या पुर्वजांक सोपूत दिल्लो ताच्या प्रमाणे जाकोबाक विस्वाशी राव. अब्राहमाक काकूट दाखय. देवाचें उतर हें. साबाब, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळो आनी माई मोग. आनी एक पावट, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळो आनी माई मोग. ओत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाखाणणी कोर. सगळ्या मनान काळजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कोर. ओत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाखाणणी कोर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. साबाब, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळो आनी माई मोग. तोच सगळे तुजे ओकमान बक्षिता, तुज्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळेचो मुकुट घालता. साबाब, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळो आनी माई मोग. हांव उठून म्हज्या बापा सोरी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा वे स्वर्गारांनी तुजे राड चूक केली. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक दीस दोन वसूलदारांनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताशेशीं येतालीं. आनी फारिसेव तशे दोन शास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे सांगाती बसून जेवता खाता. आनी ताणें तांकां ही वोपार सांगली. कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांच्या मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हळें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलें एकठांय करून भायर सरून एका परक्या पयशिल्ल्या गांवांत गेलो आनी थंय मस्तें जिवीत जियोन ताणें आपल्या दायजाची वाट लायली. आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच त्या गांवांक एक खोर बूक पडली आनी तोय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या कोणेकल्यागेर तो चाकरेक रावलो आनी आणी ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरां चोरूंक धाडलो. आनी दुकरां खाता तीं सांगाची सोदलां खावन तो आपलें पोट भरूंक सोदतालो पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकी सोयरानान येवन ताणें म्हळें, कितले दीस व्हडेचे मायनाय, म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसो जेवण कान आसात आनी हांव हांगा बुकेन मोत्तां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणून आतां म्हाका आनीक फावना. तुज्या मनायंतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी तो उठून आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें गाडी चुचुरलें
आनी धांवून वचून ताच्या गळ्याक ताणें वेंग मारली आनी ताचे उमे घेतले. आनी पुतान ताका म्हळें, बापा, हांवें स्वर्गार आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां म्हाका आनीक फावो ना. तेन्ना बापायन चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एकांक वस्त्र वेगळीं वेगळीं हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणो घालात. गुळगुळीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन खुशाल जावया, कित्याक हो म्हजो पूत मेलोलो आतां नव्यांची वंग जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवूंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतान आसलो आनी येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जाता तें आयकली आनी एकल्या चाकराक आपोवन कितें जालां तें गाय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सोलामती पावलो म्हूण तुज्या बापायन गुळगुळीत पाडकुलो मारला. पूण तो सोबर रागास जालो आनी परती पाळून ताणें बापाय कशें म्हणलें, पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवाक चाकरी कोत्तां आनी तुजें उतर हांव केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां बराबर जेवंक पिवंक हांवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो नाय. पूण नायकिनी बराबर आनी आपलें दायज खावन ओगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत ताटो मोटो पाडकुलो मारलोय. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगळें तुजेंच. पूण बरें जेवण करून आनी खुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें. हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवन जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता की देव गुन्यांव काडून उडयता, खोटेपण रोखडेंच बक्षिता, काकूत दाखयता. आनी आमी शुभ वर्तमानान पळयता जेजू वेंचीक पुताची ओपारीन सांगता आमकां कशे परी बाप रावता आपलो वेंचीक पूत परत येतलो म्हूण आनी परत आयलो तेन्ना ताका मोगान बक्षिता. देव मोग करता आमचो, बक्षिता आमचो कणवाळो आनी माये मोग देखून आमी हर एक दिसा हर एक वेळार ताका अर्गां दीत रावुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो बेठयता प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेठयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें सामूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाळ बापा, ह्या संस्कारा वरवीं आमचे सोडवणीचो फळ आमकां लाभूं. आमचे पातकीक स्वयंभाचो वंडावन येदोमावंक आमकां बळ मेळूं आनी आमच्या आत्म्यांक गरज आसलेली सर्गीची देणी आमी सोडूंक पावूं. ह्या आमी मागता आमच्या सोडवणदारा जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं.
आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो, ओ कायदो निसीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोन दिताना ओ गुणाचें तूं बोल मोडटाय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेसू उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बोल्ला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही वेणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें मोच्या उगडासा कोरात. बावरताचो गोड परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपडी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वर म्हणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा कार्मेलीन, सिप्रियान, रोसा, मार्टिना, लुईस, सांतोरी, ओलेगारियो, मिलाग्रेस, कोसेसांव, जुस्टिना, जॉन, रॉड्रिक्स फामील तांकां तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्रां वरवीं जेसू बराबरती मेलीन तशींच ताचे बराबरती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता, भाग्यवन धर्मदुता आनी सदकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोंदीत घेवन म्हणुया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे खुशेपरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कोडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूण आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. चाकून घेयात पळेयात सर्वेस परमो वाळगोड. चाकून घेयात पळेयात सर्वेस परमो वाळगोड. नीन वास्ता सर्वेस पराक ताची स्तुती हांव करतां. स्तुती आमी करुया, ताचें नांव परगटुया. सोदलो ताका आशेन तेन्ना ताणें जाप दिली.
येयात पळेयात सर्वेस्पर मोवाल गोड चाखून येयात पळेयात सर्वेस्पर मोवाल गोड. सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयता. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्कारान आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं तुजो बळवंत मोग आमच्या काळजांनी रोंबोन आनी आमच्या प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी तो ओदीक ओदीक रुजू जावं या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सटपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पवित्र बेतमिसाची जाल्या उपरांत क्रिस्ताचे शांतीन आमी भरल्या. देवाक व्हड उपकार दिवन आमी वेतांव शुभ वर्तमान आमी परगट करतल्या. मोगाळ बाब भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.